नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. आसामाचे मुख्यमंत्री हिमंता बिस्वा शर्मा आनी हेर मंत्र्यांक मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी सोपूतविधीक हाजिरी लावन परबीं भेटयली. गोंयांत सुरक्षीत अन्न आनी नितळ भौशीक जागो सुनिश्चित करपा खातीर खर तपासणी आनी अंमलबजावणी चालूच उरतली अशें भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी म्हळां. राष्ट्रीय चांचणी संस्था एनटीएन पदवीपूर्व वैजकी शिक्षणाच्या प्रवेशा खातीर ह्या म्हयन्याच्या 3 तारखेक जाल्ली नीट यूजी 2026 परीक्षा रद्द करपाचो निर्णय घेतला. आयपीएल क्रिकेटांत आयज अहमदाबादात गुजरात टायटन्स आनी सनरायझर्स हैदराबाद मदलो खेळ सांजे 7:30 जातलो. आतां पुराय खबरो. भाजपाचे ज्येश्ठ फुडारी हिमंता बिस्वा शर्मा हांणी सलग दुसरे फावट आसामाच्या मुख्यमंत्री पदाचो सोपूत घेतलो. गुवाहाटीत खानापाराच्या पशुवैजकीय महाविद्यालयाच्या मैदानार आयोजीत एका समारंभात राज्यपाल लक्ष्मण प्रसाद आचार्य हांणी तांकां पद आनी गोपनीयतेचो सोपूत दिलो. মই শ্ৰী হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ঈশ্বৰৰ নামত শপত লওঁ যে বিধিৰ দ্বাৰা স্থাপিত ভাৰতৰ সংবিধানৰ প্ৰতি মই প্ৰকৃত বিশ্বাস আৰু আনুগত্য পোষণ কৰিম. आसामाचे मुख्यमंत्री म्हणून सोपूत घेतिल्ल्या हिमंता बिस्वा शर्मा आनी मंत्रिमंडळात प्रवेश घेतिल्ल्या सगळ्या मंत्र्यांक आज मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी गुवाहाटीत सोपूतविधीक हाजिरी लावन परबीं भेटयली. श्रीमंत शंकरदेव आनी वीर लचित बोरफुकन हांची पवित्र भूंय सर्वांगीण उदरगत प्रगती आनी समृद्धीच्या मार्गाचेर मुखार वतली अशी प्रतिक्रिया ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यांनी दिल्या. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या गतीशील फुडारपणा खाला मुखेलमंत्री हिमंता बिस्वा शर्मा ह्या आसामांतल्या डबल इंजीन सरकाराचें फुडारपण परिवर्तनकारी वाडपाचे दिकेन विकसीत भारताच्या दृश्टिकोनाचे दिकेन काम करतले अशें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. आसामाच्या लोकांच्या सेवेत सरकाराक यशस्वी कार्यकाळ मेळचो अशी आस्त तांणी उक्तायल्या. गोंयांत नागरिकांक सुरक्षीत आनी नितळ अन्न मेळोवन दिवपाच्या हेतान कोलवा आनी सेरावली वाठारांत सांजवेळा उसरा मेरेन खाशेली तपासणी मोहीम राबयली अशी माहिती भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी दिल्या. कोलवा दर्यादेग वाठारांत हॉकर्स, फूड गाडयो आनी अन्न विकपी आस्थापनांची तपासणी केली. ह्या वेळार 14 फेरीवाल्यांक वेगवेगळ्या अनियमितते खातीर तपासणीचे अहवाल दिले. भलायकी कार्डाचो उणाव, अस्वच्छ जागो, योग्य पोशाख नाशिल्ल्यान, धाकण नाशिल्ली कोयराच्यो पेटीचो उणाव आनी नो स्मोकिंग अशी चिन्हां नासप अशे प्रस्न लक्षांत आयले. हाचे वांगडाच दर्यादेगेवयल्या वाठारांतल्या आयस्क्रीम गाड्यांची तपासणी केली. ह्यो चडश्यो गाडयो नितळसाण नेमांक पाळो दितात अशें दिसून आयलां. सेरावली वाठारांतल्या अन्न विक्री आस्थापनांचेर परत परत नेमांचें उल्लंघन केल्ल्यान कारवाय जाली. वेगवेगळ्या उल्लंघना खातीर वट्ट 18,000 रुपयाचो दंड घालो. तपासणी वेळार अस्वच्छ परिस्थिती, अन्न हाताळणी चुको आनी कीटक नियंत्रणाचो उणाव असे गंभीर प्रस्न सांपडले. संबंदीत सगळ्या वेवसायिकांक 5 दिसां भितर नेमांक पाळो दिवपाचो निर्देश दिल्यात. गोंयांत सुरक्षीत अन्न आनी नितळ भौशीक जागो सुनिश्चित करपा खातीर अशी खर तपासणी आनी अंमलबजावणी चालूच उरतली अशें भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी स्पश्ट केलां. गोंय सरकाराच्या उच्च शिक्षण संचालनालयान 2026-27 शिक्षणीक वर्सा खातीर राज्यांतल्या वेगवेगळ्या महाविद्यालयांनी पयल्या वर्साची पदवी आनी डिप्लोमा सुवाती खातीर केंद्रीकृत प्रवेशाची दुसरी फेरी जाहीर केल्या. ही ऑनलायन प्रवेश प्रक्रिया आयजसान सुरू जाल्या आनी 20 मे मेरेन चालू उरतली. इत्सूक विद्यार्थ्यांनी goaadmission.samarth.ac.in ह्या अधिकृत संकेतथळाक भेट दिवन अर्ज सादर करूं येता अशी माहिती उच्च शिक्षण संचालनालयाचे अधिकारी महादेव गांवस हांणी दिल्या. सीबीएसई म्हळ्यार केंद्रीय शिक्षण मंडळान शिक्षक पात्रताय परीक्षेचें वेळापत्रक जाहीर केलां. सप्टेंबर 2026 परीक्षे खातीरची ऑनलायन अर्ज प्रक्रिया 11 मे सावन सुरू जाल्या. इत्सूक उमेदवाराक 10 जून 2026 मेरेन अधिकृत संकेतथळ ctet.nic.in आनी cbse.go.in हाचे वेल्यान अर्ज सादर करपाक मेळटले. सीटीईटीची परीक्षेची 22वी आवृत्ती 6 सप्टेंबर 2026 जातली. राजधानीत उबारपी अत्याधुनीक कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स इमारतीचें बांदकाम लागीं पुराय जालां आनी बेगीनूच ताचें उक्तावण जातलें. सुमार 49 कोटी रुपया खर्च करून ही इमारत बांदपाचें काम सुरू आसा. ही इमारत आधुनीक सुविधांनी सज्ज आसा आनी दर्या खात्याची वेगवेगळी कार्यालयां एकाच सुवातेर दवरपा खातीर ती बांदल्या अशी माहिती कळंगूटचे आमदार आनी गोंय मुळावी बांदावळ उदरगत महामंडळाचे अध्यक्ष मायकल लोबो हांणी दिल्या. मायकल लोबो हांणी ह्या नव्या इमारतीच्या बांदकामाची पळोवणी केली तेन्ना तांचे वांगडा कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स आनी जीएसआयडीसीचे अधिकारी हजर आशिल्ले. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या खबरां विभागा वरवीं वृत्त निवेदकाच्या पदा खातीर कराराचेर पात्र उमेदवार कडल्यान अर्ज मागयल्यात. पिराय 21 ते 50 वर्सां, पदवीधर, इंग्लीश ते कोंकणी आनी कोंकणी ते इंग्लीश अणकार करपाचें आनी कोंकणी भाशेचें गिन्यान तशेंच प्रसारणाक योग्य आवाज आसपाक जाय. अर्ज करपाची निमणी तारीख 17 मे आसा. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या माहिती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा
7:20 कोकणी प्रादेशीक बुलेटिन, तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आकाशवाणी पणजी. आता मुखावेल्यो खबरो. गोंय विधानसभेत अनुसूचित जमातीक आरक्षण दिवपी कायदो जाल्या उपरांत लेगीत ताची कार्यवाही विशीं सरकार गंभीर ना असो आरोप मिशन पॉलिटिकल रिझर्वेशन संघटनेन केला. ह्या संघटनेच्या वांगड्यांनी आयज आदिवासी कल्याण खात्याचे मंत्री रमेश तवडकार हांची मंत्रालयात भेट घेवन हो प्रस्न जाता तितले बेगीन सुटावो करचो अशी मागणी केली. आरक्षणाच्या कारवाये विशीं अधिसुचोवणी जारी जायना तो मेरेन धरणे आंदोलन चालूच उरतलें अशें संघटनेन स्पश्ट केलां. राष्ट्रीय चांचणी संस्था म्हळ्यार एनटीएन पदवीपूर्व वैजकी शिक्षणाच्या प्रवेशा खातीर ह्या म्हयन्याच्या 3 तारखेक जाल्ली नीट यूजी 2026 परीक्षा रद्द करपाचो निर्णय घेतला. पेपरफुटीच्या आरोपांची सखोल चवकशी करपाक सरकारान हें प्रकरण केंद्रीय अन्वेषण विभाग म्हळ्यार सीबीआय कडेन दिवपाचो निर्णय घेतला. मे 2026च्या सत्रा खातीर वेंचलेले नोंदणी तपशील, उमेदवाराची म्हायती आनी परीक्षा केंद्र अपरिवर्तीत उरतली आनी कसलीच नवीन नोंदणीची गरज ना आनी कसलेच अतिरिक्त परीक्षा शुल्क आकारचे नात. गोंयांत पेट्रोलाचो उणाव ना अशें गोवा पेट्रोल डिलर्स असोसिएशन संघटनेन आयज पत्रकार परिशदेंत घेवन स्पश्ट केलां. गोंयांत इंधनाचो मुबलक सांठो आसा अशी माहिती ह्या वेळार संघटनेचे अध्यक्ष नरहर ठाकूर हांणी दिल्या. गोंयांत दर सप्तकांत नेमान पेट्रोल टँकर येवपाक लागल्यात. पेट्रोलाच्या दरांत उतार चडाव हे विशीं अजून तरी कांय आदेश येवंक ना अशें तांणी म्हळां. नेपाळ, पाकिस्तान, श्रीलंका, बांगलादेश अशा आमच्या शेजारच्या देशांक पळयल्यार तांकां उणाव आनी दरवाड जाल्या. ताचे तुळेंत गोंयची परिस्थिती खूब बरी आसा अशें गोंय पेट्रोल विक्रेते संघटनेच्या जळावंडरांनी पत्रकार परिशदेंत स्पश्ट केलां. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी पश्चीम आशियांतल्या संकटाच्या फाटभुंयेर परकीय चलन वाटावपाक लोकांनी इंधनाची बचत करपाचें आनी विदेशी उत्पादनांचो वापर कमी करपाचें आवाहन केलां. वर्क फ्रॉम होम, ऑनलायन वर्ग, व्हर्च्युअल बसका आनी पेट्रोल आनी डिझेलाचो कमी वापर ह्या सारक्या कोवीड काळांतल्यो पद्दती परत सुरू करपाच्या आपल्या आदल्या आवाहनाचो तांणी पुनरुच्चार केला. परिस्थिती सामान्य जाय मेरेन भांगर खरेदी करप टाळचें हे विशीं तांणी आपलें आवाहन परत केलां. पेट्रोल डीजल का उपयोग कम करें, मेट्रो का उपयोग करें, इलेक्ट्रिक बस और पब्लिक ट्रांसपोर्ट का अधिक इस्तेमाल करें, कार पुलिंग को बढ़ावा दें. ये जरूरी है कि सरकारी और प्राइवेट दोनों ही दफ्तरों में वर्चुअल मीटिंग और वर्क फ्रॉम होम को प्राथमिकता दी जाए. मैं कुछ स्कूलों से भी आग्रह करूंगा कि कुछ समय के लिए ऑनलाइन क्लासेज की व्यवस्था पर काम करें. मैं आप सबसे आग्रह करूंगा कि जब तक हालात सामान्य न हो हम सोने की खरीद को टालें. कामगिरी आनी अभिनव संकल्पनांचेर आदारिल्लीं शिबिरां घडोवन हाडून आनी आपणे तयार केल्लीं उत्पादनां हेर राज्यांनी आनी शेजारच्या देशांनी व्हरपाचो यत्न करून आप मजत गट समृद्ध करपाक जाय अशें सहकार मंत्री सुभाष शिरोडकर हांणी सांगलें. हेर राज्यांनी गोंयांतल्यान वेगवेगळ्या प्रकारच्या बऱ्या उत्पादनांची आनी वस्तूंची मागणी वाडत आसा. तशेंच ते मतींत दवरून आनी बाजारात सर्वेक्षण करून मागणी आशिल्लीं उत्पादनां तयार करपाचेर भर दिवचो. तशेंच तुळा करची न्हय आनी हेरां कडल्यान शिकचें आनी स्वताची उत्पादनां तयार करपाचेर लक्ष केंद्रीत करचें अशें तांणी सांगलां. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींनी पश्चीम बंगालाचे नवनिर्वाचित मुख्यमंत्री सुवेंदू अधिकारी हांच्या फुडारपणा खालच्या पयल्या मंत्रिमंडळ बसकेंतल्या निर्णयांचें कौतुक केलां. सोशल मिडियाचेर एका पोस्टांत तांणी म्हळां की पश्चीम बंगालाच्या जनतेचें कल्याण हें सर्वोच्च प्राधान्य आसा. राज्यांतल्या जनतेक आयुष्मान भारत येवजणेचो लाभ मेळपाक लागिल्ल्या खातीर मोदींनी आनंद व्यक्त केला. ही जगातली सगळ्यात व्हड भलायकी योजना असून ती उच्च दर्जाची आनी परवडपी भलायकी सेवा सुनिश्चित करता अशें तांणी म्हळां. आनी म्हळां की दोट्टी इंजीन आशिल्लें सरकार प्रमुख केंद्रीय योजनांची सुरळीत अंमलबजावणी सुनिश्चित करतले. आयपीएल क्रिकेटांत आयज अहमदाबादात गुजरात टायटन्स आनी सनरायझर्स हैदराबाद मदलो खेळ भारतीय वेळे प्रमाण सांजे 7:30 जातलो. काल रातीं दिल्ली कॅपिटल्सान पंजाब किंग्साक 3 विकेटींनी हारयलो. हवामान खात्याच्या अदमासा प्रमाण आयज ते 18 मे मेरेन गोंयांत उश्ण आनी दमट हवामानाची परिस्थिती चालूच उरपाची शक्यताय आसा. उत्तर आनी दक्षिण गोंयच्या कांय वाठारांनी दनपारां आनी रातच्या वेळार उश्ण आनी दमट हवामान आसूंक शकता. आयचे कमाल तापमान 35.7 डिग्री सेल्सियस आनी किमान 28 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. आसामाचे मुख्यमंत्री हिमंता बिस्वा शर्मा आनी हेर मंत्र्यांक मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी सोपूतविधीक हजेरी लावन परबीं भेटयली. गोंयांत सुरक्षीत अन्न आनी नितळ भौशीक जागो सुनिश्चित करपा खातीर खर तपासणी आनी अंमलबजावणी चालूच उरतली अशें भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी म्हळां. राष्ट्रीय चांचणी संस्थान पदवीपूर्व वैजकी शिक्षणाच्या प्रवेशा खातीर ह्या म्हयन्याच्या 3 तारखेक जाल्ली नीट यूजी 2026 परीक्षा रद्द करपाचो निर्णय घेतला.
IPL क्रिकेटात आयज अहमदाबादात गुजरात टायटन्स आनी सनरायझर्स हैदराबाद मदलो खेळ सांजे 7:30 जातलो. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो ऐकात फाल्यां सकाळच्या 7:25 नमस्कार.